तुम्ही आयज येयल्या सो कितें अशें तुमी मुरगांव तालुक्यान प्लॅन आहा तुमचे आनी मुरगांव भितर कारण मुरगांव हो एकमेव तालुका त्या दोन तालुक्यात 2017च्या निवडणुकी भितर ज्या तालुक्यान भारतीय जनता पार्टीक 100% यश दिलें भितर मुरगांव तालुका आसा आनी बिचोली तालुका ह्या दोन तालुक्यांनी आमकां 100% यश दिलें 2017 गेल्या निवडणुकी भितर सुद्दां आमी म्युन्सिपालिटीची ज्या वेळार निवडणूक जाली त्या वेळार सुद्दां ह्या मुरगांव तालुक्या भितर मॅक्झिमम नगरसेवक जे आसात ते ह्या तालुक्यांतले निवडून आयले आनी त्यामुळे ह्या तालुक्या भितर भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दिवपी मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीचे हांगा कार्यकर्ते आसात. हांगेले मुरगांव तालुक्याचे मतदार, हांगेले रहिवासी ह्या सगळ्यांचे हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान धन्यवाद दिता कारण तांच्यांनी सदोदीत पार्टी फाटल्यान राविल्ले आसात. आज हांव आमच्या आमदार मिलिंद नायक हांच्या मुरगांव मतदारसंघा भितर आसा. ज्या तरेन तांच्यांनी सकाळी वर्किंग डे आहात तरी पण मोठ्या प्रमाणात सगळे आमचो महिला वर्ग आणि सगळे युवक पार्टीचे कार्यकर्ते हांच्यांनी बऱ्या तरेचें स्वागत ह्या मतदारसंघा भितर म्हणजे केलें. दिसभराच्या आजच्या म्हज्या दौऱ्याच्या निमित्तान आमच्यो वेगवेगळ्यो समित्यो ज्यो आसात त्या समित्या बरोबर आमचे मिटींग जातली. आतांय आमी मतदारसंघाची मंडळ समिती हांची मिटींग करतले. आमचे वेगवेगळे मोर्चा जे आसात 7 मोर्चा आसात ह्या मतदारसंघा भितर ऑर्गनायझेशनचे 100% काम पूर्ण केल्लें आसा. हांगल्ल्यो सगळ्यो बुथाच्यो समिती पूर्ण केल्ले आसा 100%. ह्या मतदारसंघा भितर सगळ्यो मोर्चा आमचे कंप्लीट केल्ले आसा. मोर्चाचे अध्यक्ष आनी इतर बाकीचे पदाधिकारी ह्या मतदारसंघा भितर आमचे शक्ती केंद्र प्रमुख पूर्ण जाल्ले आसा. संपूर्ण मतदारसंघाची समिती जी आसा ही व्हेरीफाय जावन ती पूर्ण जाल्ली आसा आनी संघटनेच्या हातूंतल्यान 100% व्यवस्थितपणे सगळे डिटेल जी आसा ही तांच्यांनी पार्टीक सुपूर्दय केल्ली आसा. दिसभरा भितर तांच्यांनी अशा तरेची वेवस्था केल्या की हातूंतल्यान आमी आमच्याय लोकांक कार्यकर्त्यांक मेळटले. हांगासरले वेगवेगळे संघटना जे आसात आतांच आमी एक स्कूल मॅनेजमेंट तांच्याय स्कुलान वचून आयल्या आनी त्यामुळे सगळ्यांक वेगवेगळ्या हातूंतल्यान केवळ पार्टी बरोबर आसात पार्टी बरोबरूय मिटिंगे जातल्यो. बिसायड पार्टी हांगासरल्या कांय वेगवेगळे ग्रूप जे आसात तांच्या बरोबर मिटींग जातली. महिलाची जातली, युवा जातली, पार्टीच्या जातल्योच पण वेगवेगळ्यो संघटना ज्यो आसात हांच्या कडेनूय आमचें बसप जातलें, तांचे कडेन उलोवप जातलें कारण आमी इलेक्शनाक 6 म्हयन्यांतर इलेक्शन गोंयचें जाता आनी त्यान पयलीं एकंदर त्या मतदारसंघा भितर सबंद तालुक्या भितर भारतीय जनता पार्टी आमचे संघटना घट करपाक जाय. ऑर्गनायझेशन म्हणून कितें एखादें सजेशन आसतलें ह्या संदर्भात आमी फिरतात. एक बऱ्या तरेचो उत्साही प्रतिसाद आज हांवें हांगा पळयलो. जो अंतर्गत मामलो आसा तेंचें प्लॅनिंग आसतलें, तेंचे स्ट्रॅटेजी तांकां ठरोवनी आमची स्ट्रॅटेजी वेगळी आसा. आज ह्या मतदारसंघान येतकच हांवें ज्या तरेन पळयलें कोणाक कांय हें ना. आमचे कार्यकर्ते आमचे लोक आमची पार्टी कशी जिखतली ह्या हाचेर काम करतात आनी ताका लागून हांव खरोखरच अत्यंत बऱ्या उत्साही वातावरण हांगा स्वागत जालें आनी बऱ्या तरेचो कार्यक्रम पूर्ण दिसाचो आसतलो अशें हांव अपेक्षा करतां. सर तांच्याही तुमचे परत काउंटर तुमच्या हे केलो आणि तुमकां सांगलें खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी निवडून येवचें. भारतीय जनता पार्टी जावं प्रदेश अध्यक्ष आसा म्हाका खंय तिकीट दिवं जाय जाल्यार तेणें म्हाका सांगपाची गरज ना. म्हाका हांवें स्वता डिक्लेअर केल्लें आसा कारण म्हाका ह्या गोंया भितर परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हाडपाचें आसा आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीची एक वेगळी सिस्टम आसता. त्यामुळे तेणेन कोणाक तिकीट वगैरे किंवा हांवें लढप हें तेणें ठरोवपाची गरज ना. त्यामुळे ताका कितें उत्तर दिवं जाय ते येणारे सगळे वेगवेगळे कार्यकर्ते आमचे दितले. म्हजो मुद्दो तो एकच आसलो की एखाद्याक जर ह्या देशांत रावपी जेणे आमदार आनी मंत्री म्हणून जर एखाद्यान जर काम केल्लें आसा जाल्यार त्या मंत्र्याक जर हांगासरल्या भारत देशाचो आमचो फ्लॅग जो आसा त्या फ्लॅगाची जर किंमत नासत जाल्यार ताका कितें उलोवपाचें. म्हजो मुद्दो तोच आसलो की एखाद्याक राजकारण करपाक कांय हरकत ना, पूर्ण राजकारण करचें, पण तें करता आसतना एखाद्या आमचो भारत देशाचो जो ध्वज आसा त्या ध्वजाच्या संदर्भात जर एखादें राजकारण स्वताच्या स्वार्थाक करप जाल्यार तें चुकीचें आसा. इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आशिल्लें. त्यामुळे तो कितें उलयता ताचेर हांव उलोवन म्हाका तें अर्थ ना आनी म्हाका इलेक्शन रावूं जाय. भारतीय जनता पार्टी भितर इलेक्शन हांवें कॉन्टेस्ट करप खंय न करप हो म्हजो वैयक्तीक हें आसा आनी हांवें ठरयल्लें आसा की ही निवडणूक हांव आमचे सगळे आमदार म्हणून तर हांव आज वास्कोन आयलो आनी आज मुरगांवान आयलो. त्यामुळे हांव गोंयभर जो फिरतां पळय तो आमचे आमदार परतून कारण हांव जो फिरतां तो पार्टी आमची ऑर्गनायज जी आसा आमचे सगळे ऑर्गनायझेशनचे जे जितले हे आसा ते पूर्ण जाल्ले आसा. त्यामुळे आमी वचून एक्झॅक्ट कितें परिस्थिती आसा थंय येतकच त्या शिवाय कळना. हांगा येतकच पर्सनली आयल्यामुळे म्हाका हांगा लक्षांत येता की आमचें संघटन जें आसा तें बरोबर आसा, आमदाराचें काम करपाची पद्दत बरोबर आसा, सगळे पार्टीचे लोक आनी हांगासरले
ह्या मतदारसंघात रावपी मतदार खास करून आमकां ते मतदार चड इम्पॉर्टंट वैयक्तीक एकट्याचें आमकां कांय पडलेलें ना. त्यामुळे त्याने हाच्या फुडें अशा तरेची चूक करची न्ही. त्याने परत चूक केली जाल्यार परत तेच्या पेक्षा जास्त कितें उलोवंक जाय तें उलयतलो हांव. परत तो म्हणटा आमी आपूण हांगासर दाबोलीक कंटेस्ट करतलो अशें हवा जाली म्हणून तुमचे भिले तेका भारतीय जनता पार्टीक तेका कोणाकूच कोण भिना. भारतीय जनता पार्टी दुसरो कितें करता तेचें डेपॉझिट उठलें काय कितें हें आमकां कळना. आमी काम करतना आमचे आमदार जे काम करतात त्या आमी पळयता आसतना आमी कशें जिखून येतले हें आमी प्लॅनिंग करतात. त्यामुळे तेका भिवपाचो प्रश्नच ना. तेचे कडेन भारतीय जनता पार्टी आज 40 मतदारसंघा भितर आसा. हांगा सगळे म्हणजे नुवें, वेळ्ळी, बाणावली, कुर्तोरी ह्या मतदारसंघात सुद्दां भारतीय जनता पार्टीची ताकद आसा. आनी त्या मतदारसंघात सुद्दां जर गेलो न्ही जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचें स्वागत करपाक आमचे कार्यकर्ते थंयचे मतदार आसात. तेणे जाय जाल्यार आपुणूय खंय खंय वचून कसो प्रतिसाद मेळटा तो पळोवचो. तें इतलें उत्तर दिता. प्रश्न त्यांनी ज्या तरेन टीव्हीचे स्टेटमेंट केले ती सगळे आसात न्हय. ते जर चूक आसत हांव पेपरान कितें बरयलें तें पळयना. हांव तेणे जो लायव्ह जो उलयला तेचेर हांव सांगता न्ही. म्हजो वैयक्तीक कांयच प्रॉब्लम ना. वैयक्तीक लायफान ताका खूब मदतूय केली आसतली हांवें. पण हांव ते वयर काडना. ताका जाय जाल्यार हांव काडटलो भायर जाय जाल्यार ते हांव काडचो ना. कारण हांव पर्सनल तो ताका कशें आसा गव्हर्मेंट फॉर्मान मंत्रीपदूय घेतिल्लें न्ही. तो खंयच्यान फॉर्म करतो गव्हर्मेंट. ताका सांग फुकट सपोर्ट केल्लो काय कितें मंत्रीपद घेवन आसलें त्यामुळे तेचेर उलोवन करतालो. आमकां लागता भगवा फ्लॅग पयलीं आयकून घेतलं. मिलिंद नायक म्हणजे भगवा. ब्लू ग्रीन काय लागना लागता काय तो मरगळना सांग. साहेब आयचो कार्यक्रम घडोवन हाडला आनी मुरगांव तुमी हेच्या पयलीं जितले मिनिस्टर सो आतां फुडें कितें ह्या प्लॅनिंग कशें कितें हेचो मुरगांव मतदारसंघ हो म्हाज्या पयलीं म्हणजे म्हाज्या म्हणटकूच जितले आमचे कार्यकर्ते आहा जितले सपोर्टर आहा जितले वोटर आहा ह्या मतदारसंघाची हिस्ट्री तांकां खबर आहा. हो भारतीय जनता पार्टी कडेन आसना. योगायोग असो जालो की सगळ्या लोकांच्या आशिर्वादान पयले फावट म्हाका हांगासर भारतीय जनता पार्टी टिकेट जाल्या उपरांत आमी मुरगांव मतदारसंघात जिखले आनी कंटिन्यूस 3दा जिखले. तशें म्हाज्या पयलीं बीजेपीक आनी बऱ्या व्हडल्या दोन लिडरांक बी टिकेट बीजेपीन दिल्ली पण तेंचे शक्य जावंक ना. पण म्हाजे आमी येयले बरे लोक मेळ्ळे बरे कार्यकर्ते मेळ्ळे सगळे जाण आमकां जॉयन जाले आनी एक मतान पयले फावट आमी भरपूर इलेक्शनान जिखले. त्याच्या नंतर म्हाज्या कार्यकर्तेन पयले फावट म्हाका पार्टी बरी मेळ्ळी आनी बऱ्यांतलो बरो गोंयचो लिडर मेळ्ळो. म्हणजे मनोहर भाई पर्रीकर तो तेन्ना लिडर ऑपोजिशन आनी हांव तेच्या अंडर 5 वर्सां काम केलां. पण खूब कितें शिकलो तातूंत कितें शिकलो म्हत्वाचें म्हणजे लोकांक कशें जोडप हें शिकलो. एक लक्षांत दवरा कामच जालें जाल्यारच लोक जोडटा अशें ना. काम केलें म्हणून लोक जोडटा अशें ना. खुबशे लोक आमच्या आशिर्वादान नोकरेक लागलेले पण नोकरेक लागूनय आमच्या वांगडा नासलेले लोक आमचे कडेन आसता. नोकरी केली किंवा खंयचें काम केलें म्हणूनच तुका लोक एटॅच जावन रावता अशें ना. म्हाका दिसता आयज आमच्या अध्यक्ष साहेबान क्लियरली सांगलें की आपल्या वोटर्सां कडेन आपल्या कार्यकर्त्यां कडेन रिलेशन दवरपाक कितें तरी एक गूण जाय पडटा. आनी तो गूण आमी त्या मनोहर भाई पर्रीकर कडल्यान श्रीपाद भाऊ कडल्यान ह्या व्हडल्या नेत्यां कडल्यान आयकून शिकले. आतां आमकां आमचो अध्यक्ष मेळ्ळा ताचे कडल्यान आमी केन्ना तरी आमच्या तेणी आतां तुमकां एड्रेस करतना सांगलें क्लियरली की भारतीय जनता पार्टी म्हणजे कितें. त्या प्रमाणे 3रे फावट जिखला आमी आनी आयज एक अध्यक्षाचें स्वागत इलेक्शनाक जरी 6 म्हयने आसले अध्यक्षाचें स्वागत करपाचें आयचो एक दिसाचो तेंचो कार्यक्रम आहा. त्या कार्यक्रमाक जर प्लॅनिंग केला आमचे हांगासरले अध्यक्ष संजय भाई साताडेकर आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हो कार्यक्रम एकदम इतलो केलो. म्हाका पासून ह्या मतदारसंघात आसून सुद्दां इतलो भव्य कार्यक्रम केला हें म्हाका खबर नासलें. म्हणजे म्हाका ब्रीफ केला सांगला पण सगळी जबाबदारी तेंच्यांनी घेतली म्हणून तेंचे पयलीं तांकां शाबासकी सगळ्यांक भाई सकल सगळ्या कार्यकर्त्यांक शाबासकी. एकदम राती 2 जायसर कार्यकर्ते फ्लॅग बी लायताले. अशें म्हाका दिसता आपूण म्हणून येवन रातचे वळवळपाचे अशे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीकूच मेळोवंक शकता आनी कोणाक मेळचे ना. कार्यकर्ते दिसताले इलेक्शन जालें की नाच जातले. भारतीय जनता पार्टी ही सगळ्यांदा देशान कंटिन्यू काम करीत आसता आनी कार्यकर्ते कंटिन्यू काम करीतच आसता. हे फावटी परत एकदा 4थे फावट भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो ह्या मतदारसंघात लागतलो हेची म्हाका खात्री आहा. कारण हांव मिलिंद नायक म्हणून उलयना. पार्टीन आमकां वयर काडला आनी पार्टीच ही श्रेश्ठ. सर फायनल आसा की आतां प्रश्न कितें आसा की तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिलां अशें म्हाका दिसता. ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशनाक लागून प्रयत्न कोणी केले म्हाजो रोल आहा खंय आयकला तुमी कितें ना
कल्लू सांगता आनी ताका कोण तरी ऑपोजिशनाचो सांगता मिलिंदान ताचेर आपले स्टँड सांगचे म्हणून जाल्यार कितें अर्थ उरला म्हाजें कांय तातूंत उलोवपूच जावंक ना कोणाक कांय सांगूंक ना खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन उलोवंक ना तेणी आपयले बसयले काल्लूच आमचोच न्ही आमचोच भावतो आमचोच कार्यकर्तो आमी सगळ्यांक कार्यकर्तेच म्हणटा आनी आमचोच आमदार आमच्या पार्टीचो ताका दिसलें की बायना थोडेशें डेव्हलप करचें म्हणून किंवा ब्लू फ्लॅग घालचो म्हणून म्हाका एक्चुअली ते ब्लू फ्लॅग म्हणजे कितें तें क्लियरली हांवें अजून अंडरस्टँड जावना सो म्हाज्या मतदारसंघा खातीर कितें जर जाय पडलें जाल्यार तें पयलीं हांव अंडरस्टँड जाता आमच्या अध्यक्षांक आमी टिमीक घेता आनी बसता डिस्कस करता आनी मागीर ते कितल्या पर्यंत लोकांक बेनिफीट जातले तेचो ते चिंतता आनी काम करता अशें आतां पर्यंत केल्ले प्रोजेक्ट आहा ब्लू फ्लॅगा बद्दल म्हाका विचारची खबर आहा पूण तेतून लक्ष हांवें घालूंक ना इम्पॉर्टंट गोश्ट तितून ती कितें आहा इलेक्शनाक जर 5 म्हयने आहा न्ही जाल्यार आमी चिंतता ते कार्यक्रम म्हणजे आमी चिंतता ते डेव्हलपमेंट ह्या 5 म्हयन्यान येवंक शकना खंयच्याच मतदारसंघा खातीर ताका प्रोसेस आसता ते 4-5 म्हयन्यान जायना आतां काल्लूसान खंयच्या उद्देशान केला आनी ताका हांगा बायणार जर करपाची आनी 5 म्हयन्यान करता जाल्यार ते वेलकम तेणी करून घेवचें पार्टी कडेन उलोवचें आनी तेणी कोण तो लिडर आहा दुसरो ऑपोजिशनाचो ताकाय तेणी आन्सर करचें हांव कित्याक करपाक थँक्यू थँक्यू